आयतारा जाल्ली कुर्टी खांडेपार पंचायतीची ग्रामसभा बरीच तापली। ग्रामसभेन वाद जालो। जमीन मापी नासतना कब्रस्तानाची वणत बांधल्या। सीसीटीव्ही, कोयर, बस स्टॉप सारकिल्ल्या मुद्द्यावेल्यान थळाव्यांनी आपली मतां मांडली। तशेंच कांय प्रश्नांचेर वाद जालो। RDX गोवा खातीर कुर्टीच्यान विदिता प्रभू। कित्याक खंय तरी हांव गांवांत वायटपण करून हें काम करता। म्हाज्या बरोबर PTA आसा, दोनी एसोसिएशन कितें आनी रेजिनल खांडेपार 200 लोकांनी सायनी दिल्ले आसा। जावचे आमचे सगळ्यांचे मत आहा की जर्नलिस्ट धाडची म्हणून आनी बस स्टॉप वयल्यान जावचो। बस स्टॉप करपा लागून आमकां एका कंपनीन 15 लाखाचो बस स्टॉप बांदून दिता म्हटला। प्रोवायडेड एन्क्रोचमेंट शूड बी क्लियर, तेका लागून पेंडींग आसा। एडॉप्ट केला रेजोल्यूशन थर्ड नोटीस हय फुल ग्रामसभेक आमी लिगल एडवायजर तुमकां आमकां जाय पडटलो कित्याक करता तो लिगल एडवायजर लिगल बरोबर दिना आमकां तो येवन विचार आमी तेका क्वेश्चन करता लिगल एडवायजर तो एक करून घेता लिगल एडवायजर फुडफुड्यान जाय मार्केट ऑप्शन नो बी सगळे आमी बरे भशेन चलयतले आमची इतले ग्रामसभेक बरे भशेन आसा एक गार्बेजीचे आसा एक हेजे टेंडराचे आसा लेबराचे आसा आनी जे लेबर आमचे हांगा चोड जाल्यात ते आमी हेचे कितपास घेवन कब्रस्तानाचो विशय येयलो तेजेर कितें डिमार्केशन करपाचें कब्रस्तान जे आपयली डिमार्केशन करपाक येयला ते कितें तुमी डिमार्केशन करतले खुबशे क्वेश्चन कमिशनांनी डेव्हलपमेंटाचे आनी इम्प्रुवमेंट पार्टाचेर रेज केल्ले आसा तितूंतले मेजर पॉयंट हे आशिल्ले की एक कब्रिस्तानाचेर पंचायत बॉडीन ऑलरेडी डिसिजन घेतला की बायलॉज फ्रेम करतले, रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ कब्रिस्तान कमिटी जातली आनी बायलॉज आर ओपन टू ऑल द फार्मर्स फॉर देयर सजेशन्स. ह्या बायलॉज सजेशन घेवन रुलींग म्हळ्यार जी कॅबिनेट आसा तेजेर आमी फायनलायजेशन करून नेक्स्ट कावन्सिलीक आमी हे प्रेजेंट करतले इन फ्रंट ऑफ द पीपल. नेक्स्ट इज CCTV कॅमेरा. CCTV कॅमेराचेर खुबशे आर्ग्युमेंट्स जाल्लेले आसा. क्लियरिटी करपा खातीर आमी प्रॉमिसीस केल्या की आमी कॅमेरांचेर एक हे करतले आनी सर्वीस मनशाचेर जे फाटलो जो टर्नियरांच्या कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्लो कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लो ताका आमचो कंटिन्यूस फॉलोअप आसा. जे कॅमेराज वर रिप्लेस इन द रिजन फॉर मेंटेनन्स आर नॉट बीन रिइन्स्टॉल्ड ताका आमी फायनली पुलीस कंप्लेंट घातलेली आसा. अदर दॅन दॅट विजिलन्स मागला तेजेर आमी नोटीस घेतला आनी विजिलन्स आमी घालतले कॉन्ट्रॅक्टराचेर. बुश कटींग आनी गार्बेज कलेक्शन हितून खूब स्कॅम जाल्ले आहा म्हणटा पळय खूब पयशांची अशी लोकां मदीं आसा. बट एज ऑफ नाव आमच्या कमिटीन थ्रू आउट होल प्रोसेस रिकन्स्टिट्यूट करपाचें चिंतलां. त्याचे कडून डार्क स्पॉट्स कितके आसा ते रिव्हेरिफिकेशन जातले. गाडयो गार्बेजाच्या कलेक्शनाक कितके लागले आनी पावर कितको यूज करता अशें आसा की फॉर द पास्ट वेजीस आर ऑल्सो बीन रेज. तुमी पळोवपाक गेल्यार फाटलो जो मनीस दिसोडो घेता तो आयज दिसोडो सुद्दां वाडलेलो आसा. सो ह्या खातीर लेबर वाडयल्या प्लस लेबर पर आवरूय रेटूय वाडलेलो आसा. त्या खातीर आमी ग्रामस्थांक हें प्रॉमिस केलां की ही फायल रिकन्स्टिट्यूट जातली आनी तेजें रिव्हेरिफिकेशन जातलें आनी वील बी प्रेजेंटेड इन द नेक्स्ट. बस स्टॉपाची एक मागणी केल्ली ग्रामस्थांनी रिजोल्यूशन घेतिल्लें आसा खांडेपार एरियान आनी तो रिजोल्यूशन फॉलो केल्लो जाता. एक पंचायत बिल्डींग तुमी प्रपोज केल्ली एक कडेन दोनी ऑफिसां जावची म्हणून तेजेर लोकांचें म्हणणें आसा की ताका दोन कडेन जाय. एज ऑफ नाव आमी रिजोल्यूशन घेतलां की ग्रामस्थां वांगडा कितें ग्रामस्थांनी सजेस्ट केलां. आय एश्युअर की लोकांक जितके ग्रामसभेक येयल्ले आसा तांकां आमी चडांत चड सॅटिस्फॅक्शन दितले इन देयर क्वेश्चनेस आनी नेक्स्ट ग्रामसभा वील बी अ व्हेरी क्वॉलिटी. एक क्वेश्चन आले की कजिनो नाका म्हणून पयलीं कजिनो घेता तो कजिनो नाका म्हणून लोकांनी इन दॅट केस आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतला ग्रामस्थां वांगडा आसा.